सो नमस्कार. आता असा आम्ही गुड्डेमळ टू आंबे उदक ह्या रस्त्यार असा आणि हे एक्झॅक्ट असा पेरी उदक म्हणटा थंय असा. आणि तुम्ही आताच पळयला की कसो झाडाचो खानो जो असा हो सकल देंवल्लो असा आणि हो खानो देंवन सुमारे 24 वरां जाल्लीं असा. कोणेच ह्या खाल्याचेर लक्ष घातलेलें ना. जो खानो रस्त्यार देंवन पळया तुम्ही कसं मदली गाडयांक लागपाचे कशा कंडिशनान आसता तुम्ही पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान. हो खानो मातसो व्हडलो आसलो कित्याक आतां गाडयांक लागून लागून तेजे आतां पानां जळलेलीं आसात. सो हो जो मेन रोड आसा ह्या रोडान काले वचपाचे लोक, देवण्या मळार वचपाचे लोक, आंब्या उदकार वचपाचे लोक, दुकरकोणीर वचपाचे लोक तशेंच पेरी उदकार वचपाचे लोक ह्या वाटेन येता वयता. समज जर हो खानो चुकोवपा खातीर अचानक जर रायट सायडीन लेफ्ट सायडीन गाडी मारची पडली जाल्यार हांगा एक मोठी दुर्घटना जावपाक शकता. ह्या खांद्याक 24 वरां जावन गेल्लीं आसा. ह्या खांद्याचेर लक्ष घालपाचें जाल्यार कोणी घालपाचें. आयज आमी रिपोर्टर ह्या नात्यान आमी खंय तरी लोकां मेरेन लोकांचे इश्यू आसा हे हायलायट करतात. आमी हे लेबर हाडून आमी मारपाक शकना. आमी फक्त दाखोवपाक शकता अमके जाग्यार अमके घडटा. हो खानो जो आसा हो मोडला हेजें कारणय सांगता. जे सायडीच्यान ह्या सायडीच्यान मोठे मोठे कंटेनर वयतात. ह्या कंटेनराक लागून हो खानो मोडलेलो आसा. आनी हे कंटेनर वयता कोणाले. ह्या जर कंटेनर जेचे वयता तांकां जर सांगलें इन्फॉर्म केलें बाबा तुमची गाडी जेन्ना अशी वयता तेन्ना खांदे लागून वयर झाडाचे खांदे मोडटा जाल्यार ते आपले लेबर धाडून आपली मशिनरी धाडून सुद्दां हे खांदे जर देंवता जाल्यार ते कट करून दिवपाक शकता. आयज हे तेंच्या मेरेन पावोवपाचें कोणें. हो गुड्डेमळ वाठारांतल्यान जेन्ना आंब्या उदकार वयता आसतना समज जर तरी एक पेरी उदका वयलोच एक भावाक हांगसर समज एक एक्सिडंट जालो जावं आंब्या उदका वयलो जालो जावं कालें वयता त्या मनशाचो हांगा एक्सिडंट जालो कारण हे झाड देंवल्लें आसा. दिसाचें कळटा. रातीन जेन्ना येता तेन्ना ह्या जाग्यार लायटी ना. लायटी नासल्या कारणान फुडल्यान जेन्ना गाडी येता ती समज लायट फूल मारून येयली जाल्यार हो खानो दिसचो ना. जेन्ना खानो पळयता तेन्ना गाडी हेवटेन तेवटेन समज घुंवडायली जाल्यार हांगा एक मोठो अपघात जावपाक शकता. आतां हो अपघात जायसर वाट पळोवपाची काय कितें. अपघात जातकीर लेटरां करतले काय कितें हो एक मोठ्यान मोठो प्रश्न पडटा. आयज आमी दाखोवपाचें मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की हो झाडाचो जो खानो आसा हो बेगिना बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटीन मारून घेवचो. जेका जेका ऑथॉरिटी आसा तेणी हें कळोवचें फुडें आपल्याच्यान जायना जाल्यार कळोवचें. ज्या कंपनीचे मोठे मोठे कंटेनर येता तांकां कळोवचें जेंचे ते लेबर धाडून हें मारपाक शकता. सो हें कांयच मोठें कठीण काम न्हू. हें एक सोंपें काम. आमी दाखोवपाचें काम केल्लें आसा. अपघात घडटा जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटी तेका रिस्पॉन्सिबल आसतली. कित्याक 24 वरां जावन गेल्लीं आसा. ह्या वाटेन कितलेशे लोक येयले गेले की आमी कोणाक टार्गेट करिना. टार्गेट कोणाक करून घेवपाच्या तेणी घेवचें अवश्य. आमी लोकांचे विशय दाखयत रावतले. कोणाक कितें म्हणपाचें आसा तें म्हणोनी कांयच फरक पडना. सो कितें उलोवपाचें आसा उलोवनी. लोकांचे विशय हो जो विशय आसा हो एकदम धोकादायक आसा. मारून घेवचो ह्या खातीर आमी हांगसर लायव्ह दाखयल्लें आसा.